कहाँ जा रहे हो? हुबली। हुबली जा रहे हो, क्यों? वो कर्नाटक इलेक्शन है ना, बीजेपी कांग्रेस, बीजेपी गवर्नमेंट आने को बोलता है हमारा। हमारा खुद का वो बोले तो वो मादाई नदी है ना, मादाई नदी कर्नाटक में बहुत आदमी पानी के लिए बहुत मुश्किल है, पीने को पानी के बहुत मुश्किल है। मैं कर्नाटक के इलेक्शन है, इलेक्शन के लिए जा रहा। अभी मेरा फैमिली हम सब जा रहा, मेरा फैमिली फैमिली का मेरा औरत का बहन हम सब लोग का कर्नाटक इलेक्शन का जा रहा। गुलबर्गा इलेक्शन आसा। हय आसा। गव्हर्मेंटाक बसी हेल्प जाय आसलेले आमकां। कदंब बस जाय पण बस फूल भरलेले, म्हाका बसूंक जागा मेळूंक ना म्हणून हांवें बसी रावले। आमी गोंयान रावता पयलीं खूब दीस जाले, आमी भुरगीं सगळीं हांगा आतां आमी आमची फॅमिली इलेक्शना खातीर म्हाका न्यूज जाल्या म्हणून यो म्हणून सांगलें म्हणून हांव चल्लें हेज्या खातीर। बीजेपी सर से कितें करून सर, बीजेपी सर। कर्नाटक जा रहा है वही वोट डालने के लिए चाहिए ना। तुम लोग को फायदा करने के लिए कौन आ सकता है? डालता है कि किसी को भी डालता है। कौन आना चाहिए उधर? हमारा को आना चाहिए, कांग्रेस पक्ष आना चाहिए। हम बीजापुर जा रहे हैं वोट डालने को। क्या चाहते हैं तो वो सबका अच्छा करे और सब गांव में बिजली पानी सबका व्यवस्था करे। मोटरसायकल करून आठांक हांगा पावले, खंयचे बस येता सगळे फूल। वोट हाकोदಕ್ಕೆ ಗಾಡಿಗಳೇ ಬಂದ್ ಮಾಡಿಬಿಡೋಣ। कर्नाटक 100 पे ज्यादा 600 मांग रहा है सब यहाँ से बेलगाम जाने तक, तो क्या करेंगे हम लोग? मरेंगे अब यहाँ पे। आज होंडा में इतना लोग है बस स्टैंड पे वोटिंग के लिए जा रहा है और एक बस नहीं है और लोग देख रहा है, बस का इंतजार कर रहा है। कितना लोग है अभी बस स्टैंड में? बस स्टैंड में नहीं डालना चाहता है बीजेपी भी। अब एक बार तो देखा है बीजेपी, इसका बार कोई भी हमारे को कांग्रेस भी नहीं चाहिए, बीजेपी नहीं चाहिए, जेडीएस भी नहीं चाहिए। ये कौन जेडीएस कौन सा कौन सा चाहिए? जेडीएस ये भी आके देखेगा, अभी जेडीएस कौन आके देखेगा? अभी तुम्हारे को देखेगा, आगे हमारे को देखेगा। तो हमको वो लगता नहीं है, इधर नहीं आएगा। जरूरी है वोट डालने के लिए, वोटिंग डालने के लिए हम लोग वोटिंग के लिए इतना लोग खड़ा है, आज तक गाड़ी नहीं है अभी। ಅಲ್ಲೇ ನಾವು ನೋಡ್ತೀವ್ರಿ, ಆದ್ರ ಹೊಟ್ಟೆ ತಿಪ್ಪಲಕ್ಕೆ ಬಂದಿನಿಂದ ಫ್ರೀ ಬಿಡ್ಬೇಕು ಬಸ್ ಅಂದ್ರ ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ ಬಿಟ್ಟಾರನ್ನಂತ ಆಸೆ ಎಲ್ಲರಿಗೆ ಹುಟ್ಟಬೇಕು ಇಲ್ಲಿ, ಹೌದಿಲ್ಲ? ಬಡ್ರ ಬಗ್ರ ಎದಕ್ ಬಂದೀವಿ ಇಲ್ಲಿ ದುಡ್ಯಾಕ? ಹೊಟ್ಟೆ ತಿಪ್ಪಲಕ್ಕೆ ಬಂದೀವಿ ನಾವು. ಹೊಲ ಇರ್ದವ್ರು ಮನಿ ಇರ್ಲಾರ್ದವ್ರು ಜಗತ್ತಕ್ಕ ಬಂದದ ಇಲ್ಲಿ. ಎಲ್ಲರಿಗೆ ಸಹಾಯ ಮಾಡ್ಬೇಕಂದ್ರ ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ಲಿದ್ದ ಬರ್ಬೇಕದು ಬಸ್, ಇಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ಆಫ್ ಮಾಡಿಬಿಡ್ರಿ ಎಲ್ಲರೂ.